Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. आनी बाब सुदीप म्हणल्यार असो एक बस ओनराचे तितून ना तो. तो जेन्ना जेन्ना लोक दुखावता, ते मायनींग बेल्टाचे लोक आसूं, ते आमचे शॅक ओनर्स एसोसिएशन आसूं, ते आमचे टॅक्सी भाव आसूं, रेंट कार आसूं, रेंट बायक आसूं, बाब सुदीप तामणकर सदांच फुडें आसा आनी बऱ्यो गजाली करपाक, आमचे स्थानीक मनशाक आदार करपाक, आमच्या गरीब लोकांक हेल्प करपाक तो सदांच फुडें. ते कोर्टान केशी घालपाक, हायकोर्ट आसूं, सुप्रीम कोर्ट आसूं, बाकीचे सगळ्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आसूं, चीफ मिनिस्टरा कडेन उलोवप करपाक आसूं, मिनिस्टरा कडेन उलोवप करपाक आसूं, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर कडेन तो फुडें आनी बेश्टोच फुडें सरना तो. ताका सगळे रुल्स एंड रेग्युलेशन खबर आहा, जे सेक्शन आहा, जे ट्रान्सपोर्टाची सेक्शनां आहा, जे लॉ लागूंक शकता, लागूंक शकना, ती सगळी ताका खबर आहा. बाय हार्ट जाणा तो. Is like a lawyer. If you ask me, is like a lawyer as far as transport department is concerned. आनी सगळ्यांनी मान्य करपाक जाय, ताका ताळयो मारपाक जाय. ताका लागसून वळखता हांव. जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्नासून ताका लागसून वळखता. तेणें वेगवेगळ्या एज्युकेशनाक भाग घेतलेलो, वेगवेगळे बरें काम करपाक भाग घेतलेलो आनी आयज तो सत्कार करता. जे लोक इतली वर्सां, जे बस ओनर इतली वर्सां ह्या बसीच्या धंद्यान भितर सरले आनी लोकांची सेवा केली. हांवें पळयला, last 2 years bus owner literally घरा बारी बसोन रडपाक लागले, कित्याक जे कोणांनी नेव बसी घेतलेल्यो, जे कोणाचे बशी एक दोन वर्सां ओल्ड आहल्यो, जे कोणाचे बशी रिपेर करून, म्हणजे कंप्लीट रिवॅम्प करून नेव केल्ल्यो, तांकां भरपूर त्रास जालो. तांकां बँक घरा लागीं बसून सोदपाक येयली. आनी तेन्ना म्हाका उगडास आहा, हांव आनी सुदीप दोगूय उलयताले आनी हो विशय घेवन आमी मुख्यमंत्र्या कडेन गेले. आमी हो विशय घेवन लेटर केले प्रायम मिनिस्टराक की जितक्यो बँकी आहा तेणी मोरेटोरियम दिवचो आनी हो लोन जो आहा हो फुडें व्हरचो. आतांच ताबडतोब इन्स्टॉलमेंट आनी इंट्रस्ट भरपाची गरज ना, हे आमी लेटर केलें आनी तेंच्यांनी, केंद्र सरकारान हें मान्य केलें, गोंय सरकारानूय मान्य केलें आनी खुबशे लोकांक मातसो टायम मेळलो. पूण इन्स्टॉलमेंट आनी इंट्रस्ट वचोंक ना, तो आतां भरचोच पडटलो. पूण म्हाका दिसता खुबशे ओनरांक ते दुखावले, ते तांकां त्रास जाले आनी तांकां खुबशे जाणांक अशी पाळी येयली की आमची बस विकपाची. म्हाका दिसता आयज सरकारान मदत करपाची गरज आहा, बस ओनराकूच न्हू, वेगवेगळे क्षेत्रांत. टॅक्सी भावांक म्हटलां की मिटर दिता, अजुनूय पयशे मेळोंक ना, मेळपाचे आहा फुडें, पूण सद्याक तेणी आपल्या बोल्सांतले भरपाक जाय. धंदो परत चालू जाताना इंडियन ट्युरिस्टूच आयज गोंयान आहा. हितून 100% बिझनेस जायना, पूण at least something is happening, rotation चालू आहा. आनी हितून म्हाका दिसता आमी एकामेकाची काळजी घेवपाची गरज आहा, एकवट दवरपाची गरज आहा आनी सगळे एक कडेन रावन, आतां इलेक्शनूय लागीं पावलां, एक कडेन सगळे रावत जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली बऱ्यो भाशेन फुडल्या फावटी आमकां पळोवंक मेळटल्यो. I wish him good health, कित्याक देवान ताका सगळे भाशेचें ब्लेसिंग दिलां. बरें हेल्थ दिवचें ताका आनी अशेंच काम फुडें व्हरपाक ताका, गोंयच्या लोकांक हेल्प करपाक देवान आदार करचो. Thank you. हांगासर देवाच्या पांया कडेन एक म्हजो इच्छा आसतली, ती मांडल्या हांवें सकाळी, की जे आमचे आयज प्रमुख पावणे मायकल लोबो, जे आयज सरकारान मंत्री आसा, ते येणारे सरकार ते मंत्री असलेले सरकार येवनी आनी फुडले वाहतूक मंत्री जावन आमचे जे कितें विशय सरकारा कडेन आहा ते आमकां सोडोवपाक तेंच्या हातींतल्यान मदत जावनी अशी मागणी करता देवा कडेन.